बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो हंसो अंजला वस्वर स 50 आणि 6 जॉन 6:56 जो कोण मुझे मांस खाता आणि मुझे रगत पियेता तो मुझे थंय जियेता आणि हांव ताचे थंय जियेता. वैमगाळच्या भावांनो आनी भयणींनो, बोवा प्रभुचें उतर हें जेजू आमचे सवे जियोंक आशेता. आतां उंड्या रोवपा काल जर जावं सो आमचो जेजू पुनर्जीवन जेजू ताचे सवे आमी रावया, बावडटान ताका आमी मेळया, ताचे सवे हो वेळ आमी करसिया दिंबी गेल्या ताका आराधन करून गावया आमी गीत 810 स्वादीक जेजू नामान तुका 5:25. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगा दिता कष्टान वारा सांबाळ भरता. जिनिये पयनार सांगा दिता कष्टान वारा सांबाळ भरता. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांत तूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं सनवाय दिता. अंकारांत तूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं सनवाय दिता. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. वय कितलो बरो जेजू पुनर्जीवन जाल्लो बो पवित्र सक्रामेंतान आमचे खातीर हजार जाल्लो. आमचे सगळे सदां काळा सोम कुशी वेल्लो. आमच्या रियेका जिविताच्या रियेका घडयांनी सुखा दुखान कश्टान वरान आमचे सगळे आसोन आमकां सलोन वडसो धैर्यान भरसो खोरपेन भरसो जेजू ताका आमी नमान करया. ताचे सगळे आमी रावया संतोष पावया ताका आराधन मान करून ताच्या हजरपणांत आमी येवया. पुत्रान तुझ्या मोत बुजवाडायता मासान तुझ्या घटाय दिता.
उतरान तुझ्या मोतवस वाडायताय मासान तुझ्या घटाय दिताय स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 सुनिया आराधन कर हालेलुया हालेलुया कमान कर हालेलुया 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 सुनिया आराधन मान आणि महिमा तुका स्वादिक जेजू आमचे सवय सदा काळाशा वो पवित्र सक्रमेंतान उड्या रूपाकला जार सरले कुडीनात्म्यान रक्तान देव पदार्थ आमचे समया पुनर्जीवन सरल्या तुका मान तुका महिमा आराधन हालेलुया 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 जो आमचो वंजला वसवरीस 51 तशेंच 55 वळ जेजू म्हणटा संवसाराक जिवीत मेळच्याक दिता तो उंडो म्हजेंच मास हांव जिवीत असो उंडो म्हणटा सुमी आनी कित्याक म्हजें मास खरें खान आनी म्हजें रगत खरें पिवन म्हणटा जेजू पळय मगाळ भावा आनी भयणी उंड्या रुपाक आला जरा सो जेजू ताजे सुवें आमी थोडो वेळ करसिता दिसपडते आमी येता कितले बोडी सुमयान ह्या सक्रमेंतांत आमचे ते सक्रमेंतांत आसून ताका लागीं सरिल्ले आमकां कृपेन भरल्यान जायतीं विस्मितां जायतीं आश्चर्यां केल्यान सबार जाणां आमकां वॉट्सॅपार मॅसेज कर वा आमकां खंय मेळटना सांगतात साक्ष दितात फादर आराधनान वांटो घेवन जेजू सवय मेळोवन थोडो वेळ करसिल्ले निमती आमकां जेजून बरीं केलां जेजून आमकां गूण केला जेजून आमकां आपडला तो पुनर्जीवन जेजू आमचे थंय जिवो आसा म्हणून आमकां भोगता आमी तसो अनुभव केला आमचीं कुटुंबां बरीं जाल्यात आमचीं भुरगीं बरीं जाल्यात आमचे कश्ट संकश्ट सुमयान निवारल्यात आमचे थंय शांत समाधान आयलां पुनर्जीवन जेजूचें वट्टें दिलें तें शांती आनी समाधान कितलीं अजापां ताणें केल्यात मगाळ बाबा आनी भयणी इकडी वर आमच्या दोळ्या आमी धांबया जायत्यो साक्षी आमकां आयकूंक मेळटात सबार जाणांच्यो 20 जाणांच्यो हेरांच्यो पूण आमचे थंय सुमयान केल्या तीं विस्मितां तीं आश्चर्यां पुनर्जीवन जेजून आमकां आशिर्वादीत केल्यान आमकां आज जिवंत ताणें दवरल्यान आज सकाळ आमी महिमा दी जाय आज सकाळ आमी अर्घां दी जाय आज सकाळ आमी लागीं सरतना संतोशान आनंदान आमी लागीं सरा जाय देखून सुमयान केल्ले एक उपकार नियाळ ताका अर्घां दिवन आमी गावया संगता गावया B52 पेज 63 ताळयो पेटोवन संतोशान सुमयाक अर्घां आमी दिवया उपकार ताचे बावड्या ताळयो पेटया संतोशान आनंदान सगळ्या आमच्या मनान ताची स्तुती करया सुमयाक अर्घां आमी दिवया दुनियाक आमी नावडया प्रत्यांताची नियाळ आमी स्तुती गीतां आमी गावया सुमयाक अर्घां आमी दिवया दुनियाक आमी नावडया प्रत्यांताची नियाळ आमी स्तुती गीतां आमी गावया ताळ्याक ताळे मेळोवया वाजंत्रां वाजून नाचया पदवी आनी महिमा
अर्गां दिता होगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिनवासता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिनवासता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता इतलो बरो समय आमचे खातीर कुटसार मेल्लो आमचे खातीर तो जीवन जालो आमकां जैत दिल्लो सगळ्या मनान सगळ्या काळजान उल्हासान आनंदान तो आमचे थंय जिवंत आसा आमचे समय आसा म्हणून ताका आमी अर्गां दिवया स्तुती करया ताका नावडया दिनवासा जिनियेंत अजापां करता वायटांत हांव आमकां राखता सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता जिनियेंत अजापां करता वायटांत हांव आमकां राखता सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता पातकांत हांव तो निवारता सर्गी वाटेन चलयता भावार्थामचो असल्यार जिवो बेसांव आमचेर तो वता अर्गां दिता होगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिनवासता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता अर्गां दिता होगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिनवासता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपान तुझ्या जियेता स्तुती करया हालेलुया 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 सगळ्यान केलेली एक उपकार नेया ताचे विस्मयता ताचे आश्चर्य पुनः जीवन जेजू आमचे थंय आसून आमचे थंय आमच्या कुटुंबान आमच्या घरसारी आमकां पावन आशिर्वादीत केल्लो We praise you, Lord, we thank you, we glorify you, bless your name. Hırsillo tunsam tucanav sudem sav, hallelujah, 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 Lord. Thank you, Jesus, thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. जीवन जेजू क्रिस्त दय मुझ मगाळ भवनो आनी बरिनो पास्का काळार आमी आसा विविध संगती आमी घडिता जेजूच्या जीवनपणा उपरांत घडिल्ली आमी नियाळून आसा आज आमी आयच्या पयल्या वाचपांत साऊलाच्या आपुण्या विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा साऊल आसलो कसो पावल जाता जेजू पुनर्जीवन जेजू ताका विंचता म्हणल्या विशयांत धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तक आवस्वर 9 पयली वळतावन 20 वळ पर्यंत आमी वाचता आनी ह्याच्या साऊलाच्या आपुण्यान कितें विशेशता आसा गी म्हळ्यार एक नाटकी रितीन ड्रमॅटीक वे म्हणले बरी जेजू ताका विंचता आनी आमी वाचता धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तक आवस्वर 9 तिसरी वळतावन 6वी वळ आमकां वाचूंक मेळटा ह्या वाचपांत अशें दामास्काचे वाटेर पैनकण शहरा लागीं पावता पावता एकाच्याने ताचे भोंवती मळबार तावन एक प्रकाश फंकलो तो धरणीक शेवटलो आनी तेदवा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणचो एक ताळो ताका आयकलो तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय आतां उठ आनी शहराक वच
तुवें कितें करी जाय तें थंय तुका सांगतले. पळया मोगाळ भावानो भयणीनो, एक नाटकी रितीन म्हणलें बरी. पुनर्जिवन जेजू सावलाक मेळटा. सावलो दगदूंचो मनीस, द पर्सिक्युटर, क्रिस्तवांक दगदूंचो नाश करूंक भायर सरलेलो. पूण तो दगदूंचो मनीस दगदवनी सोंसो जाता. इंग्लिशांत आमी म्हणटा persecutor becomes persecuted for Christ. आनी सावलाच्या आपोवण्यांत जेजून स्पश्ट केलां कितें म्हळां आयच्या त्या वाचपांत आमी आयकता. पळया 9व्या वसुरांत Acts chapter 9 15 and 16. अनानिया सरशीं ताका जेजूचो एक शीस दामस्कांत आसलो. ताचे सरशीं ताका धाडटा आसतना जेजून अनानिया कशें म्हळें. 15 आनी 16वी ओळ. सुमयान अनानियाक सांगलें, तरी तूं वच, कित्याक हेर जातीच्यांक तशें तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजे हातेर म्हणून हांवें ताका विंचून काडला. म्हज्या नांवा पासत कितें सक्कड ताणें सोंसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलों. म्हज्या नांवा खातीर ताणें कितें सक्कड सोंसूंक पडटलें, हाव मच ही हॅज टू सफर, तें हांव ताका दाखयतलों. देखून मुगाळ बाबा आनी बरी जेजून कोणायकी विंशेल. सावल एक दगदूंचो मनीस वा जेजून आनी एकला खुणी घराकी विंशेल. पुनर्जिवन जेजू आमचें पास्ट पळयना. आमचें जिवीत कसलें, आमी कशें जियेल्या, आमची हिस्ट्री बॅकग्रावंड कांय पळयना. ही सीज, तो आमचें मन काळीज पळयता. ताका जाय जाल्ल्यांक तो विंचता. ताच्या मेसावांक जशें सावलाक विंचून एक व्हडलें हातेर ताका केलो. एक जेंतिलांचो अपोस्तल, द अपोस्टल टू द जेंटायल्स. आनी अपोस्तलां पैकी तो अपोस्तल म्हणून की योग्य न्ही म्हणटा, कनिश्ट, पूण सुम्या खातीर एक व्हडलें हातेर तो जालो. पूण हाका कारण कितें? सावलाक विंचजे जाल्यार एक स्पश्ट कारण आमकां बायबलांत पवित्र पुस्तकांत मेळटा. जर वो सावल आसलो पावल जालो जाल्यार हाका आनी एक कारण आसा, व्हडलें कारण. तें आमी धर्मदूतांच्या पुस्तका वस्वर 7 50 आनी 8 तशेंच 8व्या वस्वरांत वाचता. चॅप्टर 7 स्टेफना विशयांत आमी वाचता. स्टेफन तुमी जाणा आसात, एक दियाकोन, पयलो मार्तीर. आनी सावलाक पावल ताचें परतोवन एक कारण स्टेफनाचें मागणें म्हणयेत. स्टेफन ताका पत्रायतना सावल खंय आसलो हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. 7व्या वसुरांत 50 आनी 8 वळ. तांणी स्टेफनाक शहरा भायर व्हरून व्हेलो आनी थंय फातरायलो. साक्षीगारांनी आपलीं वस्त्रां सावल नांवाच्या एक तरणाट्याच्या पांयां सरशीं दवरलीं. स्टेफनाक मारता आसतना सावल थंय साक्ष आनी सावलाका कारांनी जावंक पुरो. पूण स्टेफन जेजू बरी कशें जेजू दुस्मनां कुर्सारतावन बक्षिता तशें स्टेफन बक्षिता आनी बगसून मागता. दिंबियांनी पडोवन म्हणालो, सुमया हें पाताक तांचेर माडी नाका. बदलाक ताणें मागलां, सावला खातीर खंडीत मागलां. आनी 8व्या वसुरांत पयली वळ ताच्या मोरणाक सावलाची कबलात आसली, स्टेफनाच्या मोरणाक. पूण स्टेफन कितेंच वायट अशें ना, बरें आशेता. हो स्टेफन पत्रायत आसतना पत्रावन मागीर तो मेलो, मार्तीर मेलो. आनी ताणें ताचें मागणें जावन आसलें, आज ताका मारतात, मार्तीर. हो एक साक्ष. मार्तीरपण म्हळ्यार मुगाळ भावा आनी बरी, मार्तीर जाल्ल्यांक दुसरी खंयची साक्ष गरज ना. मार्तीरपणूच सांतीपणाक एक साक्ष करता पवित्र सभा. Those who are martyred, they can be declared because of the martyrdom as saints. आनी हांगासर स्टेफनान मागलां, आज सावल एक साक्ष ताच्या मोरणाक, पूण फाल्यां हो सावल सर्गार आसा जे म्हणून त्या स्टेफनाचें मागणें सावलाक पावलां. देखून आज आमी आराधनांत भाग घेवन आमी मागतना कोणाय खातीर, जांबरो आज संवसारा खातीर आमी मागता, जांबरो आज विविध राष्ट्रां खातीर, जांबरो आज आमी मागी जाल्लें एक विशेश कारण आसा, तें जावन आसा आमच्या भारता खातीर. आनी आज जावन आमचें इलेक्शन सुरू जाता. एप्रिलाची 19 तारीख. कितलीं जाणां आमी क्रिस्तवां मागोवन आसा आनी की वेळ उतरूंक ना. आज आमचें मागणें
आनी ह्या मागण्या मुखांतर देवान लेगीत आमी समेसन सांगाता मेळोन देवान जाप करयेत आमचो देश बचाव करयेत आमकां बरे फुडारी दिवयेत आमकां बरो सरकार मेळयेत देखून आमी बेटवचेर ही एक मागणें देव कान घेता व्यर्थ जायना जर वो साऊल आसलो पाऊल जाला आनी स्तेफनाचे मागणें ताका कारण जालां तर आज तूं आनी हांव भावार्थान मागतना खंडीत देव जाप करतलो आज एप्रिलाची 19 तारीख फर्स्ट फेज ऑफ इलेक्शन सुरू जाता 7 फेज आसात ह्या भारतांत देखून आमी मागया मोगाळ भवानी भयणी पुनर्जीवन जेजू शांत समाधान दिलचें ताचें व्हडलें देणे आमच्या भारतांत शांत समाधान आसा जाय आमकां बरो सरकार गव्हर्मेंट बरे फुडारी मेळा जाय आमचें इलेक्शन शांतीचें समाधानाचें जाय जाय आज विविध राष्ट्रां खातीर खंयसर झगडीं जातात इराण वा इस्रायल ते झुजाची मोडां पयस वचत जाय आज आमच्या घरांत कुटुंबांत शांती जाय आज जायतीं जाणां कश्टां संकश्टांत वा बंदडेंत आसा सुटका जाय जेजू कसाद म्हणलें कितें जाणा तर आमी सांगाता मेळया तोळ दांप्या सकरां साज जाल्यार दिंबी घालया दिंबी घालून इल्लो त्याग सॅक्रिफायस कर मागया आमच्या एकलुचे मागणें सांगाता मेळतना सोमी खंडीत बरें करतलो आमचो देश बचाव करता कुटुंबां आमच्या मोगाच्यांक सकडान तर सोमी आकुलो मारया सांगया आमी तुका हांव वंदितां जेजू तुका हांव हरसितां तुजी स्तुती हांव करता आमच्या बुकांत आमी समर्पण करून गवया गीत E8 पेज 112 तुका हांव वंदितां तुका हांव वंदितां तुका हांव हरसितां तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदितां तुका हांव वंदितां तुका हांव हरसितां तुका हांव हरसितां ओय सुमया तुजो हांव मोग करता सुमी करोस जिवन जाला हांव जिवीत सोंडो संवसाराक जिवीत मेळचें काम दिता तो उंडो म्हजें मांस म्हणलो म्हजें मांस करें खाण करें पिवोन म्हणलो ह्या सक्रामेंतांत जर आसूं सुमी आमचे आसाचे सुमे मेळोवन आमी सांगाता मेळोन एका मोनान काळजान मागया ताचें मांस रगत वळो आमच्या दैमांतनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या देशांत विविध राष्ट्रांनी ताची शांती समाधान रास करूं खरी एक वायट खोटेपण जेजूच्या नांवान पयस वचूं बरे फुडारी बरे पोवण्या संवसारांत ताचें रास विस्तारूं म्हणून आमी भावार्थान मागया एक मनान मागया ताका उलो मारया समर्पया तुझे मांस रगत वाळो सुमया म्हज्या कुडीच्या शिरांनी तुझे मांस रगत वाळो दुनिया म्हज्या रक्ताच्या कणा कणांनी म्हजी थंय आशी सर पिडा शिडा म्हजी अस्कत काय म्हजें उणेपण सुमया म्हाका तूं गूण कर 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 तुका हांव वंदितां तुका हांव वंदितां हरसितां तुका हांव हरसितां तुजो हांव मोग करतां तुजो हांव मोग करता ओय जेजू आमी सांगया तुका हांव वंदितां जेजू तुका हांव वंदितां भावार्थान तुका हांव हरसितां हरवोशन आमी तुका हांव मोग करतां ओय समयाच्या मोगान सगळ्यांत तो करता तसो मोग करतले आमकां
त्याच्या मोगान आम्ही भवाट वर्षन आम्ही मागतना कोणा खातीर मागता हांव तांकां तो आशिर्वादीत करता. जशें स्तेफनान मागलें त्या कश्टांच्या वेळार ताका फत्रायतना सयत त्या सावला खातीर मागलें. त्याच्या मागण्यान तो सावल आसलो पाऊल जालो एक व्हडलें हातेर जालो. आज आमी मागया विविध आमच्या सुमेस गरजां खातीर आमच्यो मात्रणी आमच्या कुटुंबाच्यो मोगाच्या मनशांचो आज कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर प्रत्येक तरान आमच्या देशा खातीर आज साव ताचे पयले हंत फर्स्ट फेज सुरू जाता आसतना सगळें शांती समाधानाचें खरी एक वडगलच्या लोकांची मनां काळजां पुनर्जीवन जेसू शांती समाधानान बरोवन बोदलो म्हणून बरें फुडारी विंसूं सगळें बरें जावं सगळें कुठे पोवन पयस वचों सुम्याचें राज आमच्या भारतांत येवं स्थापन जावं म्हणून हर एकल्यानी सुम्याक वळखूंक तशेंच विविध राष्ट्रां काही झुजां झगडीं आसा ती पयस वचों म्हणून आनी कितें आमचे कस तत्वार आसात जेजू जिवीत सोंडो पुनर्जीवन जाल्लो तो आमचे सुमें आसा. एका मनान काळजान आमी मागतना आमी मागिल्लें दिता म्हणटने बसयलां ती बसावनी आमी पाती येवन आज आमची कर सुमयाचे दीस घाल मागे आमी बाबडतान बरोशान एका मनान आनी काळजान सुमयाक उलो मरया. तुझ्या येण्या वरवीं सोमिया जेजू तुझो मोग मुझे थंय बरो तुझ्या येण्या वरवीं धनिया जेजू तुझे पोरी बोगसूंक पावो तुझ्या उतरा प्रकार मुझे जिवीत बरो तुझ्या वाटेन चलो तुझे परी उलो सुमया म्हाका तूं फावो कर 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 तुका हांव वंदिता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता जेजू तुका हांव हरसिता तुजो मोग करता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता तुका हांव वंदिता हरसिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता. आमचे दोनी हात बांद स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 सुमयांचे सुवास विशेष आमकां आशिर्वादीत कर. तुका उलो मातशें एक बाबा सुमे आमची गरज आमची त्या सवा मागणी आमचे सगळे आमची कुटुंबां सुम्या कोण कश्टां संकश्टान वायटांत आसात विणांत आसात जायत्या तरांनी बांदपास बंदडेन आसात सुम्यान your name Lord bless us heal us deliver us आमचो देश आमचे एरिसा हर एकची मांडवळ तयार हर एका फुडाऱ्या ओडगलच्या हर एका मनशाक आशिर्वादीत कर सुम्या कृपेन बोर हर एक विविध रास सुम्या जसं आमचे मंदिर आमचे रेतीर हर एक कामां सुम्या हर एक योजना सगळी तुझ्या बेसावानी आशिर्वादांनी भर सुम्या सोर वाईट विज्ञानवरांतली आमकां निवारो तुझे राज आमचे तयारी एकला थंय स्थापन जावन सुम्या आमी मागता we pray this prayer in your mighty name Jesus amen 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 विविध सवां खातीर आमी मागता आज जल्म दिवसाचे रनकरची बर्थडे रॉयस अल्मेडा बॉम्बे मीना पिंटो पालदाने एवलिन कुवेलो पलिमान 48th wedding anniversary विन्सेंट आणि विक्टोरिया डिसोजा कुंदापुर अर्गांदिमंगम कमिसारला विक्टर अलेक्स वीना एंड्रू डी रोजारियो अल्बन जेसिका सिक्वेरा सडवंदराच्या मनाक होली रिडीमर
Prima Jyoti Benis Beltangadi, Livian Rodriguez Fraser Town, तशेंच आदिल नोरोना विविध सवा जमी दोळू सुबेटेल्यान त्या सवां खातीर आमी मागया हांगासर आयिल्ले एक त्या सवा ह्या वेळार आमी भेटयता आनी मागता ते वतीन जाल्ल्यान सोडास आमी करता विन्सेंट डिसिल्वा कल्याणपूर म्हयन्या सोडास लॉरेन्स डिसोजा फरेंगपेट उमसूर विलियम डिसोजा ताने झेवियर आनी आलिस गोवा 4th डेथ एनिवर्सरी हेनरी पिंटो आनी 25th डेथ एनिवर्सरी सेलीन पिंटो अशोक नगर 1st डेथ एनिवर्सरी आल्बर्ट पिंटो चकाला वतीन थॉमस एकनाथ मुंबई कुटुंबांत पिंटो आनी मस्करिनस कुटुंबांत सल्ल्यां खातीर मरिया आनी नवीन कैकंबा स्टेला रोड्रिगस कंजूर मार्ग वॉल्टर रोड्रिगस कंजूर मार्ग हिलरी आनी ब्रिजिट रोड्रिगस कंजूर मार्ग फादर जॉन फर्नांडीस कंजूर मार्ग स्टेला रोड्रिगस कंजूर मार्ग त्या वतीन मौरीस आनी लिली सिक्वेरा तशेंच 1st डेथ एनिवर्सरी पॉल कस्सिलिनो आनी वृद्धा कस्सिलिनो अशोक कुलशेखर ते सवां सुवें आमची ते सवां भेटोवन सुमेचे बेस्ट सवां आमी सोन घेवया. प्रवेश गीत गीत नंबर A38 पानसंको 33 पेज नंबर 33. सोम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्या संत पोरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन कोणा मी समरमता सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही बागेता सोम्या जेजू क्रिस्ता सोडवून धाडा उपकारं सर तुझ्यावर घालिता रक्तान तुझ्या अंकानी तळ केला पुरुषाच्या मनात जिवीत दिला. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या आसता विशेष रितीन सोम्याच्या मोगान भरून सदां तितू आमच्या जिविताचो उंडो म्हूण स्वीकार करून आमची जिणी भावार्थान जियोंक आयची वाचपां आपोवन दितात. प्रत्येक रितीन येवकारिस्तांत जेजूक आमी सेवता आसतना सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत जशें हंता हंताक आमच्या शारिरीक कुडींत बदलावण जाता तशेंच आमच्या जिवितांत हर एक येवकारिस्तांत वांटो घेता आसतना ती बदलावण जाय ते बरेपण जाय आनी त्या परिवर्तनान भावार्थांत दृढ जावंक हांवें हर एक म्हजे अवकाश गळसून सदांच देवाक मानता तसली जिणी जियेजय म्हणलें सत आयची वाचपां उगडापें करतात. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. जायत्या उणेपणां दसखतकायेन बरोवन आमची जिणी आमी जियोवन आसल्यारी सोम्यान ताच्या मासा रक्तान आमकां दोशी केला बळवंत जावंक अवकाश दिल्यात आनी हर एक रितीन तो खाकोळदार म्हणलें ताणें दाखयलां. त्या उदारपणाचेर पातयेवन सदांच आमची जिणी देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक गरज स्वादार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचे उणेपण काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट सोमिया काकूट Krista काकूट Krista काकूट सोमिया काकूट सोमिया काकूट. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या प्रितीच्या बापा सोमिया जेजूचे पुनर्जीवनपण आमी वळखूंक पावल्या. ताच्या पवित्र आत्म्याच्या मोगा वरवीं नव्या जिविताक आमी उठाशें कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सावलो सोम्याच्या शिसां वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जीवशी मारची बेश्टावणी घालनासलो. तो श्रेश्ठ याजका सशीं गेलो आनी हे नवे वाटेच्या पटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणीय आपणाक मेळटी जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुजलेमाक हाडच्याक दामस्क शहराच्या सिनागोगांक अधिकारपत्रां दिजे म्हणून मागी लागलो. अशें दामस्कच्या वाटेर पयण करून शहर लागीं पावता पावता एकाच सणे ताचे भोंवती मळ भरतावन एक प्रकाश पांकलो. तो धरणीक शेवटालो आनी तेदवां सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. आतां उठ आनी शहराक वच. तुवें कितें करी जें तें थंय तुका सांगतले. ताचे बराबर पयण करतले तटक जाले आनी उतर सुटनासतना उबे आसले. ताळो तांणी आयकल्लो तरी कोणूच तांकां दिसलो ना. सावलो धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. तेदवां ताका तांणी हाताक धरून दामस्क शारा भितर व्हेलो. 3 दीस पर्यान ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें हन उदक आपडलें ना. दामस्कांत अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो. सोम्यान ताका एका दर्शनांत अनानिया म्हूण उलो केलो. हांगा आसा सोम्या जाप दिली ताणें. तोळ सोम्यान ताका म्हळें, उठ आनी नीट म्हणटा ते बिदीक वच आनी जुदासाच्या घरान भितर सर आनी सावल नांवाच्या तार्स घराक विचार. तो आतां मागण्यार आसा. ताणें एक दर्शनांत आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्यान भितर येवन हात दवरलेलो देखला. पूण अनानियान जाप दिवन म्हळें, सोम्या ह्या मनशा विशयांतल्यो सबार संगती आनी जेरुजलेमांत तुज्या भक्तांक ताणें कितलें दग दिलां तें हे विशीं जायत्यांनी सांगलेलें हांवें आयकलां. आनी हांगाय तुजें नांव उलो मारतल्या सोमेस्तांक कैदी करून व्हरूंक म्हणून श्रेश्ठ याजकालाचो अधिकार घेवन तो आयला.
पूण सोम्यान ताका सांगलें, तरी तूं वोस, कित्याक एर जातीच्यांक तशें तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजे हातेर म्हणून हांवें ताका विंचून काडला. म्हज्या नांवा पासत कितें सकट ताणें सोसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलो. इतलें आयकून अनानिया बायसन गेलो. घरान भितर सरन सावलाचे ताणें आपले हात दवरले. ताणें म्हळें, बावा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी पवित्रात्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्टीक पडलेल्या त्या सोम्यान जेजून म्हाका तुजे सशीन धाडला. तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतलीं कवळाशीं निकळून पडलीं आनी ताची दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी. तो उठलो आनी ताणें पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत जेवताच ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी. उपरांत दामस्कांत शिसा सांगाता थोडे दीस सारल्या उपरांत सावल गळाय करिनासतना सिनागोगांनी वचून जेजूचो देवाचो पूत म्हणून उक्तें परगट करूंक लागलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. तुमी सर जनांगानो सर्वेस्पराक वाकणा. तुमी सर परजानो ताका नावाडा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. अपरिमिताचो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विश्वासीपण शासनाक बाळटा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता परगट करा. उद्गार. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणे आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्ले करीत आनी ताचें रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार तावन देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी खेलो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. कफरनावाच्या सिनागोगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगिल्लीं उतरां हीं. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां प्रत्येक रितीन आमच्या भावार्थी जिविताचो महत्व कितें म्हणलें समजून घेवंक उलो दितात. आमी हर एकल्यानी आमच्या दिसपट्ट्या
शिकपांत पेन्सिल वापरल्या. पेन्सिल तयार केल्ली ताची इतल्याक आमकां वापरूंक जायना. जर तर ताचो उपयोग आमी बऱ्या रितीन करी जय जाल्यार तें तासून ताच्या भितर आसली ती पेन्सिल बऱ्या रितीन गळसूंक आमकां अवकाश जाता. अशेंच आमच्या जिवितांत सबार तालेंतां आसूंक पुरो, पूण हर एका प्रयत्नान आनी कळमीत नासलेल्या वावरान हांवें ती उर्जीत करून उपयोगाक योग्य तसलें करिना जाल्यार म्हज्या जिवितांत ताचो महत्व म्हाका कळना. तशेंच भावार्थी जिवितांत म्हज्या जिवितांत देवा थंय एकवडचें, देवाचें मिसांव भुवर्ता बरे रितीन करचें, भावार्थांत दृढ जावचें तें देणें देवान दिलां. पूण हर एक रितीन म्हज्या कळमीत नासल्या मिनतीन आनी सर्व रितीच्या समर्पणान हांव तें उर्जीत करून वाडोवंक प्रयत्न करिना तर खंडीत जावन म्हज्या जिवितांत भावार्थाची वाडवळ जायना. सावल जावन आसल्या सांत पावलाच्या जिवितांत ती हर एक रितीन क्रिस्तांवपण आपणावन भावार्थाक वेंगच्या सोम्याच्या जिवंतपणांतय बरवसो दवरून भावार्थ उसारच्या हर एका व्यक्तीक नास करची चिंतना उदेल्ली. ह्या दिशेन तो दामास्क शहराक आपणाक बरपिनिशी अधिकार दी जय म्हण मागोन तो गेल्लो. पूण नीज रितीन आपल्या जिवितांत जेजूक भेटोवन परिवर्तन जाताना आपल्या भावार्थी जिविताचो महत्व ताका समजलो. कशें हांवें सोम्या खातीर वावरी जय म्हणलें स्पश्ट जालें. जिवितांत बदलावण ताणें आपणायली आनी आपले मिसांव सोम्या खातीर सोम्याच्या प्रेरणान सोम्याच्या सांगातपणान ताणें केलें. तशेंच मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्याय जिवितांत देवाचें प्रतिरूप जावन आमकां ताणें रचलां आसता. संवसारांत ताची शाती, ताची बोळ आनी सकत आनी सर्व रितींची देणी ताणें दिल्यांत. पूण ती गळसून सोम्या खातीर वावरूचे प्रयत्न म्हजे सदांनीत जावंक जाय आनी त्या खातीर हांवें समर्पण करूंक आसा. सांत पावलान आपल्या जिवितांत तें समर्पण केलें जेन्ना जेजू ताका भेटलो. त्या खातीर हर एक दीस म्हज्या आत्मीक आचरणांनी मागण्यांद्वारे सोम्याक भेटोवन बदलावण हाडचो जिनोस हांवें रुता करूंक जाय. जर तर तो हांव करिना म्हज्या जिवितांत हर एक रितीन भावार्थ पयस करूंक, नास करूंक आनी भावार्थाची देणगी आसली ती उर्जीत करच्या वावरांत म्हजी जिणी मेतेर करूंक हांव सुकोन पडटलों. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सांत पावला बरी सोम्यातय आमचें समर्पण करया. मागण्याद्वारे आमची जिणी भावार्थांत बळवंत करच्याक देवाचो आदार मागया. आमेन. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. एकत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता, सर्वोस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. के पापा आमच्यो काणिको उंडो आनी बाय तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्रतेच्या आदावा सर्वेस्पर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता हांव ते बलये वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती
सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकण निवर्त्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताकाचे ओ सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर्मण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमीस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सोगूट परगटूया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पुनर्भूमी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदार आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोग ढासका आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोले बापा आनी सगळ्या याचकी वर्गा बराबर तिका प्रिधी मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस तांची दया कर म्हण आमी मागता वांकुवार मरिये देवाची माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेट्स आनी एसविडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. मेळटली. गीत नंबर D76 मनसंको 184. जेजू तुये मुझे काळजान प्रकाश जिवितांतलो काळोख निवळ दैवीक सक्तेन वाग. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलें. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदा. जो म्हाका सत म्हणटा ससनाक जियेतलो. स्वीकार करता तो येतेश फळ दितलो. ಆತ್ಮೀಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಏಪ್ರಿಲ್ 20ನೇ ತಾರೀಕು ಬೆಳಗ್ಗೆ 9 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಸಂಜೆ 6 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ಸೆಂಟರ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿರುವಂಥ ಈ ಒಂದು ಧ್ಯಾನ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ದಿವಸದ ಪ್ರಾರ್ಥನಾ ಕೂಟವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಯಾರು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗ್ತಾರೋ ಅವರು ನೂತನ ಸೃಷ್ಟಿಗಳಾಗ್ತಾರೆ. 2 ಕೊರಿಂಥಿ 5ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 17ನೇ ವಾಕ್ಯ. ಸೊ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಬನ್ನಿ, ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಆಲಿಸೋಣ, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗಲು ಪ್ರಯತ್ನಿಸೋಣ.